हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर हालींच म्हापशां म्युनिसिपालिटीन कुत्र्यांचेर टॅक्स लायलो. आतां पाळीव कुत्र्यांचेर टॅक्स कित्याक लायलो तो म्हाका खबर ना. लोकांच्या घरान जो कोण कुत्रो पोसता न्हू तो तेका जेवण वाडटा, कितें तेका सांबाळटा, कितें तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. सगळे जो कोण ओनर आसा तो करता. तो आतां लोकल ब्रीड जावं नाल्यार ब्रिडाचे जावं कितें. आतां फाटीं जेन्ना एक इन्सिडंट जाल्लो अंजुना, त्या टायमार जे ब्रिडाचे डॉग आहात, फ्युरियस ब्रीड जी आहा ती तुमी म्हटलें कितें आमी बॅन केली म्हणून. ओके, वी एक्सेप्टेड, नो प्रॉब्लम. पूण जेन्ना घरान बाकीचे जे कुत्रे आहात आनी लोक जर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी आहा, तुमकां टॅक्स कित्याक दिवपाचो? तुमकां टॅक्स कित्याक दिवपाचो? आयज लोक घरान कुत्रे एक मेजर कारणां खातीर पोसता. कित्याक तर चोरये जाता, कितें नाका जाल्लो इन्सिडंट जाता, घरान जाणटी मनशां आसता, तेंच्या बरोबर तेंचो वांगड म्हणून कुत्रो हो सगळ्यान बेस्ट फेथफूल प्राणी सारको, कितें म्हणून लोक पोसता. कितें रे, आनी स्व खर्चान पोसता. तुमकां कित्याक तेच्या कुत्र्याचेर टॅक्स दिवपाचो? तुमी कितें तीर मारला? तुमकां टॅक्स दिवपाक? अरे, आयज जे भायले भटके कुत्रे आसात न्हू, तेंचे जे इन्सिडंट्स वाडल्यात. फाटीं फोंड्या हांगासर एका ल्हान भुरग्याचेर अटॅक जालो आनी ते भुरगें मेलें. कितें हे अटॅक कशे कंट्रोल करतले तेचेर विचार करपाचो सांडून इशू डायवर्ट करतात आनी घरान जे कुत्रे आहात त्या कुत्र्यांचेर तुमी पयशे मागतात. लज दिसना रे तुमकां? लज दिसना? कितें रे? अरे, म्हाका एक सांग, आतां तुमकां बिजनसाचो टॅक्साचो पयसो येता, घरांच्या टॅक्साचो पयसो येता, मार्केटाच्या टॅक्साचो पयसो येता. ईच एंड एवरीवेर जें कितें जाता तुमच्या एरियेन थंय तुमकां टॅक्साचो पयसो येता. म्हटल्यार आतां तुमी आतां इतके सगळे येवन सुद्दां तुमकां कुत्र्यांचेर टॅक्साचो पयसो जावो कित्याक म्हणून तो? आनी तुमकां कित्याक दिवपाचो? ते कुत्र्याक खर्चूय आहा न्हू, तो खर्च आमी लोक बेर करता मरे, कितें रे? तुमकां कित्याक दिवपाक जावो? तुमी तुमचें जें काम आसा न्हू, जे भटके कुत्रे आसा न्हू, तेंचेर कंट्रोल करपाचो प्रयत्न करा. तेंचें स्टेरिलायझेशन टायम टू टायम करा. वॅक्सिनेशन तेंकां दिवपाचें टायम टू टायम काम करा. गरज पडली जाल्यार एक रिक्षा अशी भोंवडया की तेतून तेंकां जेवण घाला मरे, आनी जेवण वाडा. जेन्ना ते कुत्रे उपाशी आसतात न्हू, तेन्ना तेंच्या आंगान राग तयार जाता आनी मागीर ते कोणाचेरूय अटॅक करता. जर तेंचें पोट भरलेलें आसलें न्हू जाल्यार ते सुशेगाद न्हिदोन आसता. आनी ते मरे आयज आमकां मरे सेक्युरिटी दिवपाचें काम करतात. आयज कितलेशे मरे अशे वाठारांत कुत्रे आसात जे सेक्युरिटीचेंय काम करतात, जे चोरांक बिरांक रातचे भितून सरपाक दिनात. भायलो मनीस जर दिसलो न्हू जाल्यार अटॅक करपाक वयता. कित्याक रातचे अटॅक करपाक वयता? की बाबा आपूण आपल्याक जे लोक जेवण वाडटात, कितें आपल्याक जे लोक सांबाळटात तेंची कॉलनी आपूण राखतलो म्हणून. आनी ते घर राखपाकूच हे कुत्रे पोसतात मरे. आनी ते कुत्रे पोसतात ते तुमच्यान पळोवपाक जायना? तेंचे कडल्यानूय तुमकां पयशे जाय. कितें उठलां रे तुमचेर? कोण रे तो नोबल विचार करपी? कोणाची तकली ती? सायंटिस्टगिरी चड करूं नाका. कितें हे डिसिजन तुमकां फाटीं घेवचें पडटलें. आनी हे तुमचे नाचे पळोवपाक आमी बसोंक ना. जी कामां करपाक जाय न्हू ती कामां करा. कितें रे? जे एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर कोण आहा न्हू तेका वचून सांगा. आनी गोंयान आख्ख्या गोंयभर जे भटके कुत्रे आहा न्हू, कितें तेंचो कंट्रोल कसो करतलो न्हू तेचेर मातसो विचार करा. तुमकां एक सांगलें जाल्यार तुमी दुसरेंच करतात मरे. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार जे तुमकां कॉन्सलर म्हणून बसयल्यात न्हू, कितें कॉन्सलर म्हणून बसयल्यात रे, तुमी 8,000 आनी 10,000 खातीर कॉन्सलर जायना. तुमी आनी कसले तुमचो उद्दिश्ट आसता, हेतू कितें आसता न्हू तो आमकां खबर आहा, कळ्ळें तुका? पूण ही नाका जाल्ली फालतू डिसिजनां घेवं नाका. भटके कुत्रे आहा न्हू तेंचेर कंट्रोल करा, कळ्ळें तुका? आयज जर करूंक जाय जाल्यार सगळें करूंक जाता. तुमकां कांय करपाचेंच ना. कसलो मेजर इन्सिडंट जर जालो न्हू जाल्यारूच तुमी मागीर तेचेर एक्ट करतात. आनी एक्ट कसल्या पद्दतीन करतात? लोकांक फोंडान घालून. आयज फक्त लोकांच्या बोल्सांतसून कशे पयशे काडपाचे न्हू, कितें तो तुमचो विचार. अरे, ते कुत्र्याक ते 500 रुपया तुमी जे मागतात न्हू, कितें रे, तेतून लोकांची आनी कसली गरज भागोवंक शकता? पगार वाडला रे, डेली वेजीस बीन पगार वाडोंक ना, आसा तितलोच आसा. आनी तेतून आनी तुमकां कुत्र्यांचेर पयशे जाय. फाल्यां म्हणटले माजराचेर पयशे दिया, मागीर पोपट पोसले जाल्यार पोपटाचेर पयशे दिया, चानी पोसले जाल्यार चानयेचेर पयशे दिया, आनी कसलो जीव पोसला जाल्यार तेचेर पयशे दिया. म्हटल्यार उठ सूट तुमी पयशेच मागीत रावतले. कितें रे, हे पयशे तुमकां बाकीच्या टॅक्साच्या थ्रू येता ते पावना. आनी तुमचे कडेन मॅनेज जायना जाल्यार रिजायन जाय आनी सायडीक बसा. व्हडलेशें कितें आहा भितून? नाका जाल्ली कसली डिसिजनां घेवं नाका. अमोल सातोस्कर डॉग लवर, कितें फिडोल पेरेरा, मारियानो बेळेकार, मातशी म्हाजी एक हंबल रिक्वेस्ट, हेचेर मातसो दखल घेया. आनी गरज पडली जाल्यार मातशें कोर्टान वयचें पडटलें, मातशें कोर्टान वचा. फिडोल पेरेरा कडेन भटके कुत्रे एक्सिडेंट जाल्लेले, पांय मोडला, हात मोडला, मागीर कोणाची मान वांकडी आसा, जेवपाक जायना, असले मरे 70 काय 80 कुत्रे आहात तेजे कडेन. 50 काय 60 माजरां आहात. आनी तुमच्या भशेन ते भीक मागिना कोणा कडेन. फिडोल पेरेरा स्व खर्चान तेंकां पोसता.
सगळे 70 कुत्रे आणि ती माजरां बिजरां तांकां 100 खर्चान पोसता असल्या मनशां कडल्यान तुमी टॅक्स घेतले. तेच्या घरानूच आहा ते आतां ते माजरांचो आनी कुत्र्यांचो टॅक्स दितले ते. आयज तुमी कुत्र्यांचेर घातले, फाल्यां माजरांचेर घालतले. सो हेचेर मातशी विचार करपाची गरज आसा. अमोल सातुस्कर मातशी एक्शन घे हेचेर. देव बरें करूं.